शाळेत भुरग्यांक कॅरेक्टर सर्टिफिकेटीच्या जाग्यार एप्टिट्यूड सर्टिफिकेट दिवंक शिक्षण खात्याक सांगलां म्हणून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयलो. शिक्षक दिसा निमतान शुक्रारा दिल्ली मोदी सराच्या देशभरांतल्या स्कुलांच्या भुरग्यांक लेक्चर जालें. पणजेच्या खासा भुरग्यांच्या दिशा स्कुलांतल्या भुरग्यां बरोबर मोदी सर व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाचेर उलयलो. गोंयच्या कितल्याशाच स्कुलांतल्या भुरग्यांनी मोदी सराचो संवाद पळयलो. तो मैंने डिपार्टमेंट को कहा है कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बजाय एप्टीट्यूड सर्टिफिकेट देना चाहिए. Let's take the audience to NIC Panaji, Goa to get a glimpse of Sonia Yelappa Patil's achievements. Ladies and gentlemen, Sonia Yelappa Patil is a special child. नमस्ते सर. नमस्ते. मेरा नाम सोनिया पाटिल, दिशा स्कूल पणजी गोवा से हूँ. आपको कौन सा गेम पसंद है? अच्छा, तुम अमेरिका गई तो क्या लेके आई? गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल लाई. अच्छा, और कुछ खुद के लिए लाई क्या? लेकिन मम्मी तो कहती हो कि नहीं, तुम खेलने के लिए जाना नहीं, घर में पकाओ, खाना पकाओ, मदद करो, छोटे भाई को खिलाओ, ऐसा कहती है ना? क्या कहती थी, मैं नहीं करती. फिर भी किया तुमने. हाँ। देखिए, जो खेल में आगे जाते हैं ना उसमें, और जब लड़कियां खेल में आगे जाती है तो मैं कहता हूं कि उनकी माता का बहुत बड़ा रोल होता है. गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री विली डिसोजाक मरण आयिल्ल्यान दुखावट्याक लागून सरकारान गोंयांत शिक्षक दिसाच्यो कार्यावळी रद्द केल्यात. सरकारी हायस्कूल नामोशे गिरीचो हेडमास्तर प्रदीप मसूरकार आनी व्हाळशी दिवचलच्या सरकारी प्राथमीक स्कुलाची टीचर शीतल सायनेकाराचो दिल्ली शिक्षक दिसा निमतान राष्ट्रपतीच्या हस्तुकी भोवमान जातलो. Bureau report, Prudent. सरकार गोंयांत बेगीनूच लिटल पुलीस संकल्पना चालीक लावपाचो आसा. संकल्पने खाला भुरग्यांची ट्रॅफिका विशीं जागृताय करूंक तांचो 2-2 वरां ट्रॅफिक कंट्रोला खातीर वापर करपाचें सरकाराच्या तकलेन घोळटा. ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंटाचेर परिशदेंत मुख्यमंत्री उलयतालो. गोंय विधिमंडळ सचिवालयान परवरे विधानभवनात परिशद दवरिल्ली. पेडणे ते काणकोण हायवे 6 लेन जावंक जाय म्हणून प्रताप सिंह राणे उलयलो. लिटल पुलीस म्हणून एक कॉन्सेप्ट हाडटा येणार शाळेंतल्या भुरग्यांक अवेअरनेस ह्या क्षेत्रांतली निर्माण करपा खातीर तांकां एक वेगळो टी शर्ट वेगवेगळे दिवप आनी 2-2 तास ट्रॅफिक कंट्रोलात वापरप. गोव्यान ह्यो गोष्टी जावंक शकतात, गोव्यानूच जावंक जाय, गोव्यानूच काही आदर्श घालणे गरज आसा. We have to have two very broad roads, one a 6-lane highway. I always thought of it. Difficult because now land acquisition has become difficult. North to south, joining Karwar, north right up to Pendem. One 6-lane highway and another across towards from Ponda. These two can cater to the whole state. मगो बीजेपी सरकारात रावन बीजेपी आड बंडखोरी करता. मगोक विस्तार करपाचो असल्यार सरकारांतल्यान भायर सरचें आनी जाय तितलो विस्तार करचो म्हूण वाळपय बीजेपी मंडळ उलयलां. वाळपय मतदारसंघ बीजेपी कडेन आसतना मगोन उसगांव बीजेपीच्या ऑफिसा भायर आपलें ऑफिस उगडलां म्हूण वाळपय बीजेपी चाळवल्या. मगोचें ऑफिस बंद करचें म्हूण थंयच्या बीजेपीन नेट धरला. आमचें युतीचें सरकार आसा, हो सीट युतीच्या माध्यमांतल्यान भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा. भारतीय जनता पक्षा कडेन सुतोवाच केले नंतरूच हांगा कॅन्डिडेट कोण तो ठरयतले. वाळपय उमेदवार बीजेपी काय मगोचो काय म्हूण विचारल्यार सुदीन म्हणटा बीजेपी कडेन उलोवन थारायतले, मात उमेदवार बीजेपीचोच आसतलो म्हूण सुदीन उलयना. इतल्याचेरच वाळपयचे बीजेपी काचाबूल जाल्यात. उसगांव हांगासर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयाच्या शेजाराकूच महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान कार्यालय उबें केलें. पक्षाचो विस्तार सबंद गोंयभर करपा जाय जाल्यार तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टी मगोची संयुक्त युतीचें सरकार आहा त्या युतीच्या सरकारान तेंच्यांनी राजिनामो दिवचो. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालया शेजाराकूच तेंच्यांनी आपलें कार्यालय उबें केल्लें आहा तें बंद करचें. आनी वाळपय सध्या आमदार काँग्रेसीचो आशिल्ल्यान सीट शेरिंगान फुडें त्या सिटाचेर दावो करपाची तयारी मगोन चलयल्या इतलें खरें. प्रुडंटा खातीर उदय परब. घेवया एक विराम.